स्तोत्र 70 आणि 2. बसायलो शांतीचो राजा, देवा राजाक तुजे शाणेपण दी, तुज्याच नावान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातान घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पुर्जेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बलांक नीट करून दितलो. पर्वताचेर लोकांक शांती उपजूं, दोंगराचेर तांकां न्याय नीत मेळूं. नितीन तो दुर्बलांक राखूं आनी गरिबांच्या भुरग्यांक निवारूं आनी तांकां जबरदस्ती कोतेल्यांची पूट करूं. सुर्या वरवीं आनी चंद्रिमा सारको युगायूग पर्यंत तो तोखतलो. मैदानार पावस पडटा तसो तो देंवतलो. जमीन भिजयतल्या पावसाच्या तेंब्या वरी तो येतलो. ताच्या कालार वस्तोली प्रमाणीकपण आनी शांती. चंद्री मासो सोर शेकान शेक ती तोखतली. एका दर्या तावन दुसऱ्या दर्या पर्यंत, न्हंयचे देगेर तावन पृथ्वीचे शिमा पर्यंत चलतली ताची राजवट. ताच्या मुखार अरण्यांतले दुस्मान दिमी मोडटले, ताचे वरी साश्टांगी पडटले. तारसिसाचे आनी दिपां जुव्याच्या राजाक आपलो राजदोन घेवन ताचेशी येतले. तांकां दाना कानिको घेवन पावतले अराब्याचे आनी इथोपियाचे राजा. तांचे मुखार सरपट पडटले सगळे राजा. ताची सेवा करतली सोर राष्ट्रां. उलो मारतल्या गरिबांक आदार नाशिल्ल्या दुर्बल्यांक तो पावतलो. दोलदिऱ्यांचे आनी दुर्बळांची दया करतलो. गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जुलूम आनी जबरदस्ती सोंसतल्यांक तो सोडयतलो. तांचो जीव ताच्या दोळ्या मुखार भू मोला दी. लांब आवक ताका मेळूं, अरब्याचे भांगार लोक ताका वोपूं. थांबो नासतना ताचे खातीर मागणी चोडटली. दिसभर ताचेर आशिर्वाद मागतली. पर्वताचे 300 मेऱ्यान सुभावपणां देसान पिकतलो दानो. लेबनांचे रूख रोस्रोसतात ती पुरी, जमनीचे तोंड मारता ते भाशेन देसान फळाची पिकावळ. सदां काल ताचे नांव वट जावन आनी सुर्या तो गसोर तें तोगू. पृथ्वीची सगळीं कुळां ताका लागून, आपूण सदो म्हणटली सगळीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटली. सर्वेस पोर इज्रायलाचो देव तोर जावं, तोच एकलोच करता विस्मिता. ताचें वैभवी नांव सदां काल वट जावं, ताचे मोहिमे बरोवं आख्खो संवसार. आमेन आमेन. हांगा सोंपतात मागणी जिसेच्या पुता दाविदाची.